नमस्कार. गोंयकार समाज कसो घडलो आनी कोंकणी भाशेचे बुन्यादीचेर एक गोंयची संस्कृताय म्हणून कशी जल्माक आयली तें हांवें फाटल्या एपिसोडांत सांगलां. आतां फुडलो प्रस्न उप्रासता तो असो की गोंयांत मराठी कोणें हाडली आनी केन्ना? म्हज्या मतान गोंयांत मराठी हाडली बामणांनी आनी ती भोव करून 15व्या शेंकड्यांत. आतां बामणांनी म्हणटना एक मतीन धरूंक जाय की बामण आनी ब्राह्मण हीं दोनूय उतरां एकाच अर्थाचीं. ब्राह्मण म्हणटा तें तत्सम, तें संस्कृतांतलें जशाक तशें आसा, आनी बामण म्हणटा तें ब्राह्मणा वेळान कोंकणी उतर घडलां ताका तद्भव म्हणटात. अर्थ एकच म्हणटा बामण म्हणटा ताकाय लागू जाता आनी ब्राह्मण म्हणटा ताकाय लागू जाता. आतां अशी जाप दितकच ताचीं कारणां सांगूंक जाय आनी तीं कारणां अशीं. महाराष्ट्रांत मराठी साहित्याची निर्मणी जावपाक सुरवात जाली ती 13व्या शेंकड्यांत. मुकुंदराज, ज्ञानेश्वर, नामदेव, जनाबाई हांणी भक्ती साहित्य रचलें. मागीर तांचे फाटल्यान तुकाराम, एकनाथ, रामदास ह्याय संत कवींनी रचले. अशी एक मराठींतल्यान साहित्य रचपाची परंपरा महाराष्ट्रांत 13व्या शेंकड्यांत सुरू जाली आनी ती फुडें वचत रावली. तांकां आडखळ जाली ना अशें न्हय, तांकां बरीच आडखळ जाली. संस्कृत पंडितांनी तांकां विरोध केलो, मराठींतल्यान बरोवंक जायना म्हूण. कारण कितें तर संस्कृत ही देवभाशा, देवाची भास. म्हणटकच जें कितें बरयता तें देवभाशेंतल्यान बरोवंक जाय, मराठींतल्यान बरोवंक जायना, मराठी फकत उलोवपाची. हो हट्ट संस्कृत पंडितांनी धरलो आनी ते हांकां आडखळ करूंक लागले. पूण हे बदले नात आनी सांगलें की मराठी ही लोकभास, आमकां लोकां मेरेन हें भक्ती साहित्य पावोवपाचें आसा, देखून तें मराठींत जाय, संस्कृत सगळ्यांक समजना. पूण तरी आसतना संस्कृत पंडीत आपलो हट्ट धरून रावले. हांकां पिडापीड केली पूण ते नमले नात आनी तांणी परंपरा फुडें व्हेली आनी निमाणे कडेन मराठी जिखली. आतां गोंयांत कितें घडलें? गोंयांत मराठी साहित्याचें लेखन वो साहित्याची निर्मणी ही 16व्या शेंकड्यांत सुरू जाल्ली मेळटा. ताचे पयलीं कांयच मेळना. 16व्या शेंकड्यांत म्हणजे सुमार 200 वर्सां उपरांत. आनी मेळटा ती कृष्णदास शामा हाज्या श्रीकृष्ण चरित्र कथा ह्या काव्या वरवीं. आतां कृष्णदास शामान कोंकणींत रामायण महाभारत बरयलें, आटोवन बरयलें, आनी श्रीकृष्ण चरित्र कथा हें काव्यूय बरयलें मराठी. हो काळ मेळटा. हरशीं बाकीच्या साहित्याच्या बाबतींत सारको काळ मेळप कठीण जाता, पूण हाजो काळ मेळटा कारण कृष्णदास शामान भितर एक तारीख दिल्ली आसा आनी ती तारीख अशी. तो म्हणटा, शांतादुर्गेच्या देवळाच्या चौकार बसून आपणें हें काव्य 25 एप्रील 1526 दिसा
25 एप्रील 1526 ह्या दिसा सुरू केलें, बरोवपाक सुरू केलें. ही तारीख थंय मेळटा. म्हणजे अशें म्हणूं येता की हें जें पयलें मराठी साहित्य गोंयांत मेळटा तें 1526च्या अदमासाक तयार जाल्लें अशें म्हणूं येता. 26 सुरू जालें तें, सोंपलें केन्ना तें ताणें सांगूंक ना. आनी 1526 म्हणजे आपोसलो आल्बुकेर्कान तिसवाडी तालुको काबीज करतकच सारक्या 16 वर्सांनी हें काव्य बरयलें ताणें. आनी ती परंपरा फुडें वचूंक पावली ना. ताजें कारण धर्मांतर जालें, इन्क्विजिशन जालें, मोठी उलथापालथ जाली गोंयकार समाजांत. आनी ताका लागून सुमार 200 वर्सां गोंयकारांनी कोंकणींत वा मराठींत कितेंच बरयिल्लें मेळना. खंयच्याच भाशेंत म्हणया, खंयच्याच भाशेंत कांय बरयिल्लें मेळना सुमार 200 ते 250 वर्सां. आनी मागीर जी मराठीची परंपरा परत सुरू जाता ती 18व्या शेंकड्यांत महेश्वर भट्ट सुखटणकार हाज्या अमर विवेका पासून ती सुरू जाली अशें म्हणूं येता. संत सोयरोबानाथ आंबिये होय संत 18व्या शेंकड्यांत जावन गेलो. ताणें भक्ती साहित्य मराठींतल्यान बरयलें आनी मागीर ती परंपरा फुडें वचत रावली. ही परंपरा फुडें वचचे पयलीं मराठी कशी पावली हेंय सांगपाची गरज आसा. हांवें सांगलें तशें गोंयकार समाजांत आर्य येतकच सारस्वत म्हणटा तो एक गट आशिल्लो. सगळेच तांचे मदले शिकिल्ले आशिल्ले अशें म्हणूं नजो, पूण थोडे जाण संस्कृत शिकिल्ले आसतलेच. आनी संस्कृताची लिपी देवनागरी. म्हणटच देवनागरी लिपी कळिल्ल्यान तांकां मराठी शिकप सोंपें जालें. परत प्रश्न येता, मराठी शिकूंक कित्याक गेले? तर हें जें भक्ती साहित्य 13व्या शेंकड्यांत महाराष्ट्रांत सुरू जालें तें फकत तितल्याच वाठारा पुरतें उरलें ना. तेन्ना भक्ती साहित्याक किंवा धर्मीक साहित्याक भुगोलाची वा राजकीय शीम नासताली. तें कितलेंय पयस पावतालें. नामदेव पंजाबाक पाविल्लो, कबीर देशभर पावला, संत तुलसीदासय देशाच्या मोठ्या वाठारांनी पावला. ताका शीम नासताली. दुसरें कारण, तेन्ना कांय संप्रदाय निर्माण जाल्ले. महानुभाव संप्रदाय, नाथ संप्रदाय. आनी हे संप्रदाय वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी वचून आपल्या संप्रदायाचो प्रसार करताले. आनी ते महाराष्ट्रांतले जाल्ल्यान मराठींतल्यान करताले. म्हणटकच सारस्वता मदल्या जे शिकिल्ले आशिल्ले तांकां इच्छा जावं येता की बाबा हें भक्ती साहित्य कितें आसा तें वाचपाचें. तातूंतल्यान कांय जाण मराठी शिकले आसूं येतात. पूण ज्या वेळान पयलें बरयल्लें लेखन मेळटा तें 1526तलें, त्या वेळान हांव म्हणटां की तें 15व्या शेंकड्यांत, 15व्या शेंकड्याचे अखेरेक केन्ना तरी शिकले आसूंक जाय. कितले लोक शिकले आनी तांणी दुसऱ्यान कोणें कितेंय बरयलें जाल्यार तें कळपाक मार्ग ना. आनी जे मराठी शिकले तांकां हें भक्ती साहित्य मेळपाक
महाराष्ट्रात वचूंकूच जाय अशी गरज पडली ना. कारण त्यांना आनी एक पद्दत चलताली ती अशी की ज्ञानेश्वरान ज्ञानेश्वरी बरयली, दर सप्तकाक लोकांक जमोवप आनी तांचे मुखार ती ताणें वाचून दाखोवप. कोणेंय कितें प्रश्न विचारले समजलें ना जाल्यार समजावप. ही रीत चलताली. ही रीत मागीर कृष्णदास श्यामान आपणायली आनी कृष्णदास श्यामा फाटल्यान फादर थॉमस स्टिफन्सनूय आपणायली. कारण छापखाने नाशिल्ले. गोंयांत पुर्तुगेजांचो आशिल्लो पूण महाराष्ट्रांत कांय नाशिल्लें. म्हणटकच तें छापून तांचो प्रसार करप हें शक्य नाशिल्लें. म्हणटकच एक मार्ग आशिल्लो तो ताजी कॉपी करप हातान आनी ती व्हरप. कारण ताजे मुखार बसून आयकतलो जाल्यार एक तर तूं त्या गांवांतलो आसूंक जाय किंवा शेजारच्या गांवांतलो आसूंक जाय, सरभोंवतणचो खंय तरी लागींचो आसूंक जाय. पयशिल्लो आसत जाल्यार तो तें आयकुपाक कसो येतलो पयस. म्हणटच ताका एक उपाय कितें काडिल्लो ताणें की ताजी हातान कॉपी करप आनी ती कॉपी आपापल्या गांवांत घेवन वचप. तश्यो ह्या भक्ती साहित्याच्यो कॉपी गोंयांत आयल्यात आसूं येता. आनी आयल्यात आसूं येता न्ही, आयल्यात म्हणपाची गवाय मेळटा. आनी ती गवाय खंय मेळटा तर जीं 3 बाळां, तांकां कोडायसीस म्हणटात ते, पुर्तुगालच्या ब्राग शारांतल्या मिन्यू विद्यापिठांत सांबाळून दवरिल्लीं आसात. तीं रोमन लिपींत बरयल्ल्या कोंकणी आनी मराठी साहित्याची. ह्या 3 बाळांनी कृष्णदास श्यामाचें रामायण आसा, महाभारत आसा, श्री कृष्ण चरित्र कथा हें मराठींतलें काव्य आसा आनी त्या भायर मराठींतल्यो कांय कविता आनी दुसरें साहित्य आसा. आनी ह्या साहित्याचेर नांवां आसात बरयतल्यांची. आनी ती नांवां जर वाचलीं तर कळटा की हें भोवतेक कॉपी करून हांगा आयिल्लें साहित्य. कित्याक हांगा आयलें म्हणूनच तें थॉमस स्टिफन्स वाचून घेवंक पावलो आनी रोमींत उतरावंक पावलो. म्हणटकच तें हांगा आयिल्लें हातूंत दुबाव ना. म्हणटकच कोणूय जो मराठी शिकला तो तें सहजपणान वाचून समजूंक शकतालो. हें जें दुसरें साहित्य त्या बाळांनी आसा आनी ताजी एक कॉपी आज आमच्या सेंट्रल लायब्ररींत आसा. ती नांवां अशीं. कृष्णदास श्यामाक हांव कुशीन दवरतां कित्याक तो गोंयकार. विष्णुदास नामा, ज्ञानदेव, निवृत्तीदेव, शिंपी नामा, समयानंद नामा, नामा सदा, गंगाधर रामेश्वर, पातकू नामा. आतां पातकू म्हणटा तें पाठक अशें अभ्यासक सांगतात. म्हणटकच हीं नांवां जर पळयलीं तर हीं नांवां महाराष्ट्रांतलीं. म्हणटकच हांचें साहित्य हें गोंयांत कशें पावलें तर त्याच पद्दतीन तें पावलां आसूंक जाय हे विशीं दुबाव उरना. म्हणटकच हाका लागून मराठी वाचन सुरू जालें आनी मराठी वाचन सुरू जातकच ज्यांच्या आंगांत बरोवपाचो गूण आशिल्लो त्या कृष्णदास श्यामा सारकेल्यांन तें बरयलें. आतां फुडें वचचें आदीं एक सांगूंक जाय, हो कृष्णदास श्यामा कोण. ताजें मूळ नांव सामराज, बापायचें नांव राम आनीक आडनांव भोव करून शणै आसूंक जाय. तो केळशी गांवचो गांवकार. केळशी हें कुठ्ठाळेक तेंकून आशिल्लो गांव. तो शांतादुर्गेचो माजन आनी केळशी शांतादुर्गेचें देवूळ आशिल्लें जें मागीर मूर्त कवळें व्हरून आतां कवळें आसा. ताणें
आपल्या श्रीकृष्ण चरित्र कथेंत बरयलो जो जागो तो त्या देवळाच्या चौकार बसून आपणें हें बरोवपाक सुरवात केली म्हणून ती तारीख ताणें दिल्या. आतां हो कृष्णदास श्यामा सारस्वत हाणें ही परंपरा सुरू केली. आतां हांवें सांगलें तशें ताणें 26 सुरू केली, केन्ना सोंपयलें तें आमकां खबर ना. पूण 1540तल्यान सगळी उलथापालत सुरू जाली आनी सुमार 200 सवाय 200 वर्सां कसलेंच साहित्य गोंयकारांनी निर्माण केल्लें मेळना. परत ही मराठीची परंपरा सुरू जाता ती 18व्या शेंकड्यांत, हांवें अदोळ सांगलो त्या प्रमाणे. आनी ती घडये महेश्वर भट्ट सुखटणकार हांचे पासून सुरू जाल्या. मागीर सोयरोबानाथ आंबियेन फुडें व्हेल्या आनी मागीर दुसरे लोक बरोवंक लागल्यात आनी ते तरेन ती फुडें गेल्या. कोंकणीचें कितें जालें हो प्रश्न येता, कित्याक कृष्णदास श्यामान मराठी काव्य बरयलां तशें कोंकणींत गद्य बरयलां. कोंकणीचें विचित्र जालें. गोंयकारांनी कांय बरयलेंच ना, कारण बरोवपा सारकें वातावरणूच नाशिल्लें. पूण 8 युरोपियन पाद्रींनी 17व्या शेंकड्यांत 8 युरोपियन पाद्रींनी कोंकणी साहित्य रचलें, धर्मीक साहित्य रचलें आनी तें तांचो छापखानो आशिल्ल्यान ताणें छापूनय काडलें. ह्या पाद्रींनी 3 मराठी पुस्तकांय बरयलीं, तातूंत एक क्रिस्त पुराण. म्हणटकच कोंकणी साहित्य निर्माण जालें, पूण तें गोंयकारां कडल्यान न्हय. 8 पाद्रींनी मेळून कितलींशीं पुस्तकां बरयलीं, पूण ती युरोपियनांनी बरयलीं. 17वो शेंकडो गेलो, 18वो शेंकडो गेलो आनी 19व्या शेंकड्याच्या अखेरेक कोंकणी साहित्याचें परत पुनरुज्जीवन सुरू जालें. सद्या कोंकणी कुशीन दवरया, कित्याक आमी मराठीचोच विशय घेतला. मराठी साहित्य अशें फुडें वचत रावलें. त्या साहित्याचो इतिहास बरयल्ले आसात. ताजो जर नियाळ केलो एक दिसून येता की चडांत चड तातूंतले बरोवपी कितले टक्के हे कोणें मेजल्यार कळटलें. सारस्वत आसात. बहुजन समाजाचे खूब थोडे आसात. बहुजन समाजाचे लेखक भितर मागीर येवंक लागल्यात ते सादारण 20व्या शेंकड्यांत. 19व्या शेंकड्या मेरेन चडशे 90% वयर म्हणया दिसतात ते फकत सारस्वत. घडये तातूंत भितर आमी जे महाराष्ट्रांतल्यान आयल्यात म्हणिल्ले ब्राह्मण, तांचे मदलेय थोडे आसूं येतात. म्हणटकच ही मराठीची परंपरा चल्ली. आतां कोंकणीच्या संबंदान मदीं अशें एक कितें घडलें की जाका लागून मराठीची परंपरा आनीक फुडें वचपाक मदत जाली आनी कोंकणीची परंपरा बंद पडली. तें जाणून जावपाची गरज आसा, तर आमकां आमचो भाशेचो इतिहास सारको कळटा. ताचे आदीं 17व्या शेंकड्यांत भाशा संबंदान कोंकणी आनी मराठी कितें परिस्थिती आशिल्ली हाची एक गवाय थॉमस स्टिफन्साच्या क्रिस्त पुराणांत मेळटा. ताणें त्या ग्रंथाक जी प्रस्तावना बरयल्या ती गद्यांत आसा. बाकीच्यो सगळ्यो ओवियो. फाटल्या एपिसोडांत चुकून हांवें श्लोक हें उतर वापरलें, पूण त्यो ओवियो जश्यो ज्ञानेश्वरींतल्यो ओवियो आसात तश्योच ह्यो ओवियो. पूण प्रस्तावना गद्यांत आसा
आनी हे प्रस्तावनेंत ताजो एक पॅरेग्राफ आसा. त्या पॅरेग्राफांत 2 मुद्दे ताजे मेळटात. एक मुद्दो ताणें मराठींत कित्याक बरयलें ताजें दुसरें एक कारण. एक कारण फाटले खेपे हांवें सांगलां कित्याक बरयलें तें, मागणी जाली म्हणून. पूण आनिकूय एक कारण तो हे हातूंत सांगता आनी त्याच बरोबर फुडें आनीक एक म्हत्वाची गजाल सांगता. हांव हे डॉक्टर फादर फलकांवाच्या क्रिस्त पुराणांतल्यान वाचतां. हे सर्व मराठी भाषेत लिहिले आहे, कारण या देशातील भाषांमध्ये परमेश्वराच्या गोष्टी सांगण्यास हीच भाषा योग्य वाटली. म्हणजे हें एक कारण ताचें मराठी बरोवपाक. तो म्हणटा ह्या देशांत ज्यो भाशा आसात, घडये देश म्हळ्यार राष्ट्र ह्या अर्थान तो उलयना, वो वाठार ह्या अर्थान उलयता जायत. पूण ह्या वाठारांतल्यो ज्यो भाशा आसात तातूंत धार्मीक साहित्य रचपाक मराठी आपल्याक चड बरी दिसली म्हणून आपणें हें मराठींत बरयलां. हाजें कारण ताणें वाचिल्लें तें मराठी साहित्य ज्ञानेश्वरी नदरे मुखार दवरून ताणें आपल्यालें क्रिस्त पुराण बरयलां. म्हणटकच ती ताका भाशा योग्य दिसली आनी म्हणून तो म्हणटा आपणें मराठींत बरयलां. पूण फुडें जें बरयलां ताका खूब म्हत्व आसा. तो म्हणटा, परंतु शुद्ध मराठी भाषा सर्वसामान्य लोकांना अवघड वाटते. शुद्ध मराठी भाषा सर्वसामान्य लोकांना अवघड वाटते. या पुराणाचा लाभ बहुत जनांना भरपूर व्हावा यासाठी पूर्वीच्या कवीश्वरांच्या भाषेतील बहुतेक अवघड शब्द वगळले आणि सध्याच्या कवीश्वरांच्या रीतीप्रमाणे तसेच ब्राह्मणी भाषेची सोपी रचना ठिकठिकाणी आधारास घेऊन सहज सुलभ काव्य लिहिले. म्हणजे तो म्हणटा की मराठी हे धार्मीक साहित्य बरोवपाक आपल्याक योग्य दिसली म्हणून बरयता हो एक मुद्दो मांडटा. पूण दुसरो मुद्दो मांडटा तो असो की सर्वसामान्य लोकांक मराठी कठीण लागता, कारण ते शिकिल्ले नात. कठीण कित्याक लागता? शिकिल्ल्या मनशाक कठीण लागपाक कारण ना न्ही. शिकूंक ना, शिक्षण नाशिल्लें, तितलें शिक्षण पावंक नाशिल्लें. जे कोण संस्कृत शिकिल्ले ते मागीर ताज्या आदारान दुसऱ्यो भाशा शिकल्यात. आनी लोकां मदीं सर्वसामान्य लोकां मदीं शिक्षण नाशिल्ल्यान तो कितें जें सांगतालो तें समजुपाक कठीण जातालें. म्हणून तो म्हणटा की आपणें आदल्या कवींची रीत कुशीन दवरली आनी नव्या कवींची रीत दोळे मुखार दवरली. म्हणटा भोवतेक तो संस्कृत पंडीत हांकां आदले कवीश्वर म्हणटा आनी मराठी संत कवीक नवे कवीश्वर म्हणटा. आनी तांणी जी रीत वापणायली ती वापरून ब्राह्मणी भाशेची सोपी रचना ठिकठिकाणी आधारास घेऊन सहज सुलभ काव्य लिहिले. आता ही ब्राह्मणी भाशा म्हणजे कोंकणी. पुर्तुगेजान कोंकणीक कितलींशीं नांवां दिल्यात. ते केन्ना तिका कानारी म्हणटात, केन्ना तिका लिंग्वा ब्राह्मण म्हणटात म्हणजे ब्राह्मणी भाशा, केन्ना तिका व्हर्नाकुलर म्हणटात, केन्ना तिका लिंग्वा वुल्गार म्हणटात. अशें वेगळे वेगळे तरेन कोंकणी भाशेचो उल्लेख केल्लो आसा. म्हणटकीर हांगा जी ब्राह्मणी भाशा म्हणून तो म्हणटा ती कोंकणी. आनीक म्हणटकच असो अर्थ जालो की सर्वसामान्य लोकांक मराठी एक तर कळनाशिल्ली किंवा कठीण लागताली. हो शब्द तसो वापरता. आनी म्हणून तो म्हणटा कोंकणी भाशेचीं उतरां ठिकठिकाणी घालून आपणें ती रचना लोकांक समजुपा खातीर सोपी केली. ही 17व्या शेंकड्यांतली कोंकणी मराठी विशींची परिस्थिती. आतां परत मराठीच्या परंपरेचेर येवया.
ही परंपरा फुडें गेली. मुखेलपणान ती सारस्वतांनी आनी घडये महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ल्या ब्राह्मणांनी फुडें व्हेली. जेन्ना बहुजन समाज फाटीं कित्याक उरलो? शिक्षणाच्यो संदी नाशिल्ल्यो. त्यो आशिल्ल्यो जाल्यार तेय तांचे मदलेय लेखक कितलेशे मेळटले आशिल्ले. पूण शिक्षणाच्यो संदी नाशिल्ल्यान ते फाटीं उरले. पूण मागीर जेन्ना शिक्षणाच्यो संदी मेळूंक लागल्यो तेन्ना बहुजन समाजांतले लोक शिकले आनी तांचेय बी लेखन सुरू जालें. तांचीं नांवां मेळटात. मागीर आमी जर 20व्या शेंकड्यांत आयले जाल्यार 20व्या शेंकड्या पयलीं हांवें सांगलें तशें कोंकणीचें पुनरुज्जीवन जाल्लें. परत कोंकणीची परंपरा सुरू जाल्ली. पूण ती गोंयांत फुडें गेली ना. ताचें कारण कितें? शिक्षणांत कोंकणी माध्यम वापरचें अशे 2 प्रयत्न जाले आनी ह्या दोनूय प्रयत्नांक सरकारी प्रशासनांतल्या सारस्वत अधिकाऱ्यांनी विरोध केलो. ताणें म्हळें आमची परंपरा मराठी म्हणटकच थंय कोंकणी शिक्षण बिक्षण तसलें कांय नाका. ह्या लोकांनी विरोध केलो कोंकणीक. म्हणजे मराठी आसूं कोंकणी आसूं अशें म्हळें ना. विरोध केलो आनी विरोध केल्ल्यान कोंकणी कुशीन उरली आनी मराठीची परंपरा फुडें गेली. इतली फुडें गेली की निमाणे कडेन पुर्तुगेजान ती जवळ जवळ पुर्तुगेजी बरोबर बसयली. मारात पुर्तुगेज अशी शाळा सुरू केल्यो आनीक आमचे मराठी परंपरेंतले गोंयकार इतले फुडें गेले की तांणी पुर्तुगेज राष्ट्रगीत मराठींतल्यान अणकारीत केलें, जें कोंकणींत घडलें ना. जावं तें कुशीन दवरया तो विशय. म्हणटकच इतले पर्यंत परिस्थिती पावली आनी ही मराठीची परंपरा फुडें गेली. बहुजन समाजाचोच एक वांटो आदिवासी लोक. पूण तांणी आपल्या मुळांचो सोद घेवपाचो प्रयत्न त्या वेळार केलो ना. घडये तितलें शिक्षण नाशिल्लें वो संदी नाशिल्ल्यो म्हणून जायत. आनी तेय बी त्याच परंपरेंत बरसले. जी परंपरा सारस्वतांनी सुरू केल्ली तातूंत आख्खो बहुजन समाज तीच परंपरा घेवन फुडें गेलो आनी अशे रितीन मराठीची परंपरा फुडें गेली. इंग्लीश भाशेंत एक वाक्य प्रसिद्ध वाक्य आसा, मासीस फॉलो द क्लासीस. मराठीच्या संबंदान गोंयांत हेंच घडलें. जो तथाकथीत उच्च वर्ग आशिल्लो त्या उच्च वर्गान मराठी कल्टिवेट करपाक सुरवात केली. मराठी आपणायली. लेखनाची लिखीत परंपरा मराठी केली. मासीस फॉलो द क्लासीस. बहुजन समाजान तीच परंपरा धरली आनी तेय बी तांचे बरोबर फुडें गेले. अशे रितीन ही मराठीची परंपरा आज पर्यंत आयल्या. आतां कोंकणीच्या संबंदान जें कितें घडलें तें बारीकसाणेन लक्षांत धरपाची गरज आसा. 1684 वर्सा म्हणजे ह्या पाद्रींनी जें कितें लेखन केलें तें 17व्या शेंकड्यांत त्याच शेंकड्यांतली ही खबर. 1684 वर्सा व्हायसरॉयान एक डिक्री काडली, एक आदेश काडलो कोंकणीचेर बंदी घालून. कोंकणी बरोवप ना, कोंकणी शिकप ना, कोंकणी शिकोवप ना. म्हणटकच कोंकणी साहित्य निर्माण जावपाची वाटच बंद करून उडयली. आतां हांगा ह्या कायद्या विशीं कांय जाण कितें म्हणचें कळना म्हाका, लोकांक शिंगां लायतात वा फटयतात कितें म्हणून की
पोर्तुगेजांनी 1684 कायद्या वरवीं थळाव्या भाशांचेर बंदी घाली. भाशांचेर. हें सत्य न्हय. कारण त्या आदेशांत जी उतरां वापरल्यांत ती एकवचनी आसात. वेर्नाकुलार, लिंगुआ वुल्गार, लिंगू अशें म्हणून ना. एक्केच भाशेचो उल्लेख आसा. एकवचनी नाजाल्यार तो बहुवचनी आसतलो आशिल्लो. दुसरें एक मोठें कारण आसा. कित्याक केलो हो 1684 कायदो? तर हांवें फाटल्या एपिसोडांत सांगलें त्या प्रमाणे धर्मसत्तेन सक्ती केल्ली युरोपियन पाद्रींचेर कोंकणी भास शिकपाची आनी कोंकणी भाशेंतल्यान शर्माव दिवपाची किंवा धर्मप्रसार करपाची. ती सक्ती फ्रांसिस्कन पाद्रींक नाका आशिल्लें. जेजुईतांनी कांय कागाळ करूंक ना, आडखळ करूंक ना. पूण तांचो जो दुसरो पंथ आशिल्लो फ्रांसिस्कन, जो बार्देसांत वावुरतालो, तांकां ती नाका जाली. तांकां ती सक्ती कटकटीची आनी त्रास दिवपी दिसूंक लागली. तांणी एक प्रस्ताव वायसरॉय कॉन्दिद आल्वोर हाका दिलो. प्रस्ताव कितें? आमी हांगा आयल्यात ते ह्या लोकांचो उद्धार करपाक. तांची भाशा शिकून आमी कितें करपाचें आसा? तांचो उद्धार करतलो जाल्यार आमची भाशा तांकां दिवपाची गरज आसा. म्हणटकीर कॉन्दिद आल्वोरान प्रश्न विचारलो, तशें करपाक कितलो तेंप लागतलो? म्हणजे आमची भाशा तांकां दिवपाक. फ्रांसिस्कन पाद्रींनी सांगलें 3 वर्सां पुरो. कॉन्दिद आल्वोरान तो प्रस्ताव पुर्तुगालाक राजाक धाडलो. राजान मान्य केलो आनी मान्य करून तो परत येतकच कॉन्दिदो आल्वोरान ती 1684ची डिक्री काडली. म्हणल्यार ती खंयचे भाशे विशीं आशिल्ली? ती डिक्री कोंकणी विशीं आशिल्ली. त्या दिसाच्यान पाद्रीचें कोंकणींतलें बरोवप बंद जालें. इतलें बंद जालें की जो छापखानो ते चलयताले तो बंद पडलो. आनी कोंकणी लेखनाची जी परंपरा कृष्णदास श्यामान सुरू केल्ली ती पुरायेन बंद पडली. ती मागीर सुरू जाली ती 19व्या शेंकड्याचे अखेरेक 1889. म्हणटकच ही परिस्थिती दोनूय भाशांच्या परंपरांची आसा. हे खातीर म्हजें मत अशें की मराठीची परंपरा सुरू केली सारस्वतांनी आनी फुडें व्हेली ती बी मुखेलपणान सारस्वतांनी. बहुजन समाज तांचे बरोबर गेलो. आपली मुळां सोदपाचो प्रयत्न कोणें केलो ना. आनी शेणै गोंयबाबान जेन्ना देवनागरींतल्यान आपलें पयलें पुस्तक छापलें 1910 वर्सा, तेन्ना ताजेर हल्लो जालो. ताका पिसो म्हळो. ताका मराठीचो द्वेश्ट म्हळो. हें आजूय बी तें उतर वापरतात, मराठीचो दुस्वास करतात बिरतात म्हणून. कित्याक काय म्हळ्यार ताणें कोंकणींतल्यान देवनागरींतल्यान कोंकणी बरयली म्हणून. म्हणजे सारकें संस्कृत पंडितांनी जी पिडापीड ज्ञानेश्वर, नामदेव, तुकाराम हांकां केल्ली तीच पिडापीड हांगा मराठी कडल्यान कोंकणीक जाली. मुद्दो कितें? तांचो मुद्दो आशिल्लो देवभाशा. देवभाशेंतल्यानच बरोवंक जाय. हांगा मुद्दो कितें? मराठी ही भाशा, कोंकणी ही बोली, फकत उलोवपाची भाशा. तेय मराठीक फकत उलोवपाची भाशा म्हणटाले. हाणें बी कोंकणीक उलोवपाची भाशा म्हळें आनी कोंकणीक विरोध केलो. आनी हो विरोध सरकारांत पसून जालो. हांवें सांगलां तशें. एक नांवच घेवन सांगतलो जाल्यार सुर्याजी आनंदराव देशपांडे, बाळकृष्ण वामन सावर्डेकार ह्या लोकांनी कट्टरपणान कोंकणीक विरोध केलो.
आनी इवन कोंकणी शिक्षण जावंक दिलें ना. मराठी चालू दवरूं येतालें, कोंकणीय चालू दवरूं येतालें. हाका दुस्वास म्हणूं येता. कित्याक ती कांय परकी भास न्ही, ती कांय पुर्तुगेजान हाडिल्ली न्ही, ती तुमीच घरादारांत उलयतात ती भास. आवयच्या दुदा बरोबर शिकल्यात तीच भास. अशें आसतनाय तिका विरोध केलो. बारावंद कुंभारजुवान पुस्तक तयार केलें आनी तें मुंबय छापून हाडलें देवनागरी कोंकणींतल्यान. पयलें पुस्तक शाळेंत शिकोवपाचें. दिलें ना शिकोवपाक. हें आमच्या सारस्वत अधिकाऱ्यांनी सरकारांतल्या विरोध केलो. आनी अशे रितीन ही परंपरा फुडें गेली. म्हणून म्हजें मत अशें की ही परंपरा बामणांनी सुरू केली आनी बामणांनी मराठी गोंयांत हाडली. सुरवातीची सगळीं नांवां काडून पळोवचीं कोणाकय जाय जाल्यार खात्री करपाक. कितलीं वर्सां ही परंपरा ताणें चलयली ती. आनी मागीर मासीस फॉलोड क्लासीस. आनी 15व्या शेंकड्यांत हांव हें कित्याक म्हणटा तर कृष्णदास रामान बरयलें तें 1526. म्हणटा 1526 जर तो मराठी बरोवंक शकता आनी तेंय बी काव्य, जाल्यार खात्रीन तो कांय वर्सां पयलीं ती भास शिकिल्लो आसूंक जाय. आनी आनीकय लोक कोणूय शिकिल्ले आसूंक शकता. आनी हें 15व्या शेंकड्यांत, आदल्या शेंकड्यांत घडिल्लें आसूंक जाय. आतां कोणूय म्हणटलो हें 14व्या शेंकड्यांत कित्याक न्हय? तर 13व्या शेंकड्यांत महाराष्ट्रांत जें कितें साहित्य जातालें तें रोखड्या पावोवपाक तेन्ना कांय रेल्वे गाडयो, विमानां, बसी नाशिल्ल्यो. तें पावता म्हणसर खूब वेळ लागतालो. एक कारण. दुसरें कारण तें पावलेंच ना जाल्यार हांकां कळपाक मार्ग ना. म्हणटकच तें पावतकच तें वाचपा खातीर मराठी भास शिकूंक जाय आशिल्ली. ती तें शिकलें. आनी म्हणून हांव म्हणटा की ती भोव करून 15व्या शेंकड्याक गोंयांत आयली. इतल्यान हो विशय सोंपता. तुमकां सगल्यांक बरें मागता.